नमस्कार, हांव खुशवी नाईक. गोंयांत खूब देवळां आसा आनी सगळ्या देवळांनी जात्रा ही जातात आनी सगळे जात्रेचें कितें ना कितें वैशिश्ट आसता. अशेंच एक दीस म्हाज्या कानार पडलें की कुडण्या ह्या गांवांत मोठी जात्रा जाता आनी ह्या जात्रेक मोठो होमखंड पेटयता आनी त्या होमखंडाच्या कोळशांच्यान धोंड वयतात. तर हें आयकून म्हाका त्या जात्रेक वचपाची खूब इच्छा जाली. म्हणून जात्रे दिसा हांव पावलें कुडण्या आनी थंयची जात्रा कशी जाता ही सगळें जाणून घेतलें. तर तुमकांय आयकयता आनी तुमी तुमच्या नातेवाईकांक आयकयात. ज्या आशेन हांव जात्रे बद्दल कितें तरी आयकपाक मेळटलें म्हणून कुडण्या गेल्लें, तेज्यानी 10 पटीन चड इन्फॉर्मेशन म्हाका हांगा मेळ्ळें. तुमी बीन व्हिडिओ लास्ट म्हणल्यार पळयात, जितून तुमचेय बीन कितें प्रश्न आसात जाल्यार सॉल्व जातले. महालक्ष्मी सातेरीच्या भेटीक वयता. दोन कोडे फोडो येता अशें उपास करून ताचो दोन कोडे फोडो येता. हे तेजे नियम. दोन कितें करता, सकाळी उठले की तेंच्यांनी आपले ते न्हाले की तेंच्यांनी कितें च्या पाणी कितें पियाले, च्या पियाले की ते परत न्हाले की परत ते जेवले. कितें जेवले दनपारचे जेवले, दनपारचे जेवले परत सांजे ते जेवता आसतना परते न्हातात कितें आनी परते देवपाचें करता जेवता. ते रांदतना कितें कांदो लसूण बी तसलें कांय ना, फक्त चवथीक कशें अनवळें सारकें हें करता तशें अनवळें सगळें तें अनवळें तेंकां करप. ती आतां पळय दोन आतां बाब दोन बाबा दोन कितें म्हणटा तेंच्या बरोबर हांवें एक सामकें अनवळें रावपाचें. कितें ते कितें पळय खाता तितकेंच हांवें खावपाचें आनी कांयच दोन पळय आहा तिणी आनी तिणी ते घरान पेनी रांदपाक वचपाचें ना. फक्त तेंच्याच भोंवती तेजें सगळें तें सेपरेट अनवळें. तें सगळें आयदान इदान सगळें निवळ तें तेंचें सेपरेट. तेंच्यांनी दुसरें हें करपाचें ना, दुसऱ्यान घरान आनी वचोन हें करपाचें ना. ती वाडटली आहा ती आनी ते दोण कितके दोण आसूं तुजे एक आसूं जाल्यार 10 आसूं. एक तेजी पळय ती हें करतली आनी तिणी तेज्या बरोबर रावप आनी तेणी ते तेंच्या बरोबर ते 5 दीस तशें हें करा आनी ते तेजें जात्रा जाली कितें तेन्ना मागीर ती जात्रा ते वस्त्र सुद्धा न्हाण करपाचें आनी अनवळें तेंचें ते सगळें वस्त्र सुद्धा वलें दवरप आनी ते वलें न्हेसोन ते फळाराक बसतात. कपडे बिडे घालून हें ना, वलें न्हेसोन तेंच्यांनी फळार बिळार करप अशें 5 दीस तेंच्यांनी तें करप आनी मागीर जें आसा कितें बरें देवाक आवडटा फुलां म्हणून ती बरीं फुलां गळ्यान घालपाचीं, बरें हें न्हेसपाचें कितें तुवालो बांदपाचो, सवणें न्हेसपाचें कितें बेत घेता, मोगऱ्याचे कळे घालता गळ्यान, सवळे न्हेसतात आनी होमखणासून वयता. नमस्कार, संपूर्ण गोमंतकीया कुडणेच्या जत्रोत्सवाच्यो खूप खूप शुभेच्छा. सगळ्यांक जत्रोत्सवाचे हार्दिक निमंत्रण. श्रीदेव कुडणेश्वर, श्रीदेव कुडणेश्वराचे मंदिर हे खूप प्राचीन मंदिर. कुडणे गांव हो सांस्कृतिक दृष्ट्या धार्मिक दृष्ट्या खूप प्रगत. हांगा आमच्या गांवान वार्षिक पुराय वर्सभर वेगवेगळे धार्मिक उत्सव ह्या मंदिरान साजरे केले वयता. श्रीदेव कुडणेश्वर हो आमचो ग्रामदैवत. आयज आमची श्री महालक्ष्मी देवीची जत्रोत्सव. जशें तुमकां सांगल्या प्रमाणे कुडणे हो उत्सवप्रिय गांव आनी त्या उत्सवाचो परमोच्च बिंदू म्हणजे हो जत्रोत्सव. आयच्या दिसा ह्या जत्रोत्सवाची खरें म्हणजे तयारी 1 म्हयनो पयलीं पासून चालू आसता आनी संपूर्ण गांव ह्या जत्रोत्सवाच्या निमित्तान हर्ष उल्लसीत जाता. गांवान एक वेगळें वातावरण, एक वेगळें पॉझिटिव्ह एटिट्यूड संपूर्ण गांवभर पसरता. ह्या जत्रोत्सवाच्या निमतान जे धोंडगण आसा ते 5 दिसाचो उपास, कडक उपास धरता. आनी कडक उपास कित्याक धरता तर तांकां जत्रोत्सवा दिसा होमकुंडासून अग्निदिव्य करपाचें आसा. त्या खातीर देवीचें नामस्मरण करून 5 दीस हे कुडण्यांतले संपूर्ण प्रत्येक घरांतले सगळे जे पुरुष वर्ग आसा ते ल्हान म्हूण इवन वृद्ध सुद्दां म्हूण
ते 5 दिवसाचो कडक उपास धरता आणि आयच्या दिसा होमकुंडांतल्यान अग्निप्रवेश करता. आयच्या दिसा खरें म्हणजे संपूर्ण दिवसभर जत्रोत्सवा निमतान श्रीदेव कुडणेश्वराच्या मंदिरान विविध कार्यक्रम सुरू असता. सकाळपासून सकाळचे 6 पासून देवाक अभिषेक जाता. त्याच्यानंतर एकाक महाआरती जाता. त्याच्या उपरांत श्री महालक्ष्मीची तळी वयता, तळीची भेट वयता सातेरी देवीक. तिका ह्या जत्रोत्सवाचे निमंत्रण दिले गेले वयता. थंयच्यान सातेरी देवीचो सांगावो परत महालक्ष्मीक येता की आपल्याक तुजी ही जी निमंत्रण आहा ते पावले. ओके. त्याच्यानंतर मागीर सांजच्या टायमार जवळजवळ 5च्या दरम्यान महालक्ष्मी सातेरीच्या भेटीक वयता. आणि थंय मागीर सुवासिनी तेच्यो ओटी भरता आणि जवळजवळ 8-8:30च्या दरम्यान महालक्ष्मी परत श्री कुडणेश्वराच्या मंदिरान येता. हांगा येयल्या उपरांत प्रत्येक आमच्या गांवांत जे वाडे वाडे आसा थंय जे भक्तगण आसा, जे धोंडगण आसा, ते मोठ्या गजरान म्हणजे देवाच्या गजरान प्रत्येक वाड्या वयल्यान ह्या मंदिरा कडेन एकत्र येता. आणि तो जो क्षण असता पळय तो पळोवपा सारको असता. कित्याक प्रत्येकाच्या हितून तो उल्हास असता, तो आनंद आसा, तो ते देवाचे नामस्मरण घेवन ते व्यक्त करता. आणि अशे प्रत्येक वाड्या वयल्यान संपूर्ण गांव हो भक्तिमय जाता आणि वाड्या वयल्यान हे धोंडगण कुडणेश्वराच्या मंदिरान एकत्र जाता. आणि हांगा जो जो सोहळो जाता तो अभूतपूर्व म्हणजे तो एक पळोवण्यासारको सोहळो जाता. सगळे भक्तगण हांगा येयल्या उपरांत आमकां श्री देव रुद्रेश्वर हरवळच्यान कुडणेश्वर आनी रुद्रेश्वर हो भाव. सो रुद्रेश्वरा कडल्यान महालक्ष्मीक जत्रेत्सवा निमतान फुलाची आनी फळाची भेट येता. थंयच्यान जे धोंडगंड आसा ते हरवळे टू कुडण्या नाचत गाजत हांगासर येता आणि देवाची भेटवस्तू श्री कुडणेश्वराक श्री महालक्ष्मीक अर्पण करता. त्याच्यानंतर 2च्या सुमारास महालक्ष्मी कुडणेश्वर मंदिरांतल्यान भायर सरता.
आणि जे आमी होमकुंड रचलेले असता तिका प्रज्वलित करता. ते होमकुंड प्रज्वलित जाल्या उपरांत देवी स्नानाक जी आमची सातेरीच्या देवळाकडे जी तळी आसा ते स्नान करपाक वयता. दरम्यानच्या हितून ते होमकुंड पेट्टा आणि जवळजवळ फातोडच्या 4:30 सुमार धोणगंड अनवाणी पायान त्या होमकुंडांतल्यान अग्निप्रवेश करता आणि तो अग्निप्रवेश इतलो शीतल असता की त्या अग्नीचो दाह खंयच्याच भक्तगणांक लागना. कित्याक तर तेंच्यांनी पयलीं 5 दीस कडक उपवास केल्लो असता आणि देवीची श्रद्धा, श्री कुडणेश्वराची श्रद्धा ह्या प्रत्येक धोणगणाच्या मनान असता आणि त्याच्या आशिर्वादानूच ते अग्निदिव्य हे धोणगण पार करता. धोणगंडाचे अग्निप्रवेश जाल्या उपरांत महालक्ष्मी देवी त्या अग्नींतल्यान प्रवेश करता. तेच्या उपरांत आमचो जो कुडमी हाऊस म्हणून असता तो होमकुंडाचे इंगळे आपल्या म्हणजे तेजे स्नान घेता, आपल्या शरिराचेर ते इंगळे घेता आणि तो होमकुंडांतल्यान प्रवेश करता. तेचो प्रवेश जाल्या उपरांत कोणूच त्या होमकुंडांतसून वचपाक धजना. देवी गेली होमखाणाचो. देवी होमखाणाचो वयतकूच मागीर कुडमी वयस वयता आनी तो इगळे न्हाता. इगळे न्हातकूच मागीर सामकें होमखाणाचें हें जाता, प्रफुल्ल जाता कितें. मागीर आनीक खंय हें जायना. पयलीं थंड आसता, मागीर अशें हें जाल्ल्या भशेन जाता. अशें म्हणटा की जो पर्यंत कुडमी हाऊस वयता तो पर्यंत ते होमकुंड शीतल असता
आणि तेज्या उपरांत मागीर तो अग्नी आपले जे रूप आसा पळय तो परत आपल्या रुपान येता. त्याच्यानंतर मागीर देवी श्री कुडणेश्वराच्या मंदिरान येता, थंय मानकऱ्यांक कौल दिता, ते जाल्या उपरांत सार्वजनीक कौल दिता आनी मागीर देवी मंदिरान प्रवेश करता. इतपर्यंत ह्या जत्रोत्सवाची सांगता जाता. जत्रोत्सवाचो दीस जाल्या उपरांत दुसरे दिसा सांस्कृतीक कार्यक्रम सुरू जाता. म्हणजे 3 दीस नाटकां आसता, चवथे दिसा ऑर्केस्ट्रा जाता आनी हो असो 5 दिसाचो हो जत्रोत्सवाचो उत्सव मोठ्या उमेदीन हे कुडणेचे सगळे महाजन ग्रामस्थ सगळे मेळोन एक संघ जावन हो मोठ्या दबाज्यान जत्रोत्सव मनयता. कुडणे गांवाची एक खासियत म्हणजे हांगासले सगळे जे उत्सव आसता एकत्र सगळे मेळोन मोठ्या उमेदीन हे सगळे सण उत्सव मनयता आनी त्या खातीर कुडणे गांव हो सगळ्याक उत्सव प्रिय म्हणून सगळ्याक फेमस आसा. थँक्यू. आपले जात्रा हांगा आतां आला सुद्दां पद्दत कशी आहा. होमखणासून तूं गेलो काय वांगडाच तेच खळे काडले मारले भिर काडून वयर खंय पिपळाचेर ते लोक मागीर प्रसाद म्हणून व्हरतात रे काडटात आनी कितें अशी जात्रा लास्ट सोंपता. म्हजो एक्सपिरियन्स तर खूपच बरो आशिल्लो. स्पेशली जेन्ना तूं पळयता की देवीक नाचयतात आनी दुसरें म्हळ्यार देवी जेन्ना होमकुंडांतल्यान वयता तेन्ना तें दृश्य पळोवन मन तन अशें भरून येता की एक्सप्रेस करपाक शकना अशें तें म्हाजी फिलिंग्स असली त्या टायमा वयली. आनी तुमी बीन ही जात्रा लायफान एटलिस्ट एकदां तरी एक्सपिरियन्स करची अशें म्हाका दिसता. आनी तुमकां इफ जर व्हिडिओ हो इन्फॉर्मेटीव दिसलो जाल्यार कमेंट करा, लायक करा आनी म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा. आनी कमिटी मेंबर्सांक हांव थँक्यू म्हणपा सोदतां जात्रे बद्दल सगळें इन्फॉर्मेशन दिल्ले बद्दल. सो थँक्यू.